ट्रकाची धडक लागिल्ल्यान म्हापसा गणेशपुरी वाठारांत एक बैल बरोच जखमी जाल्ल्याची घटना उक्तार येता। या घटनेची माहिती मेळटाच वॅकचे सुमार 8 स्टाफ तसेच हेर हेल्परांनी त्या बैलाक घटनास्थळावयल्यान शिफ्ट करपाक हातभार लायलो। हो बैल जिवान बरोच आशिल्ल्यान ताका शिफ्ट करतना वेगाच्या सदस्यांक बरेच कष्ट घेवचे पडले। दरम्यान अशी गोरवां गोंयभर आसा म्हणटकच लोकांनी गाडयो चलयतना मातशी काळजी घेवची अशी मागणी वॅकचे सदस्य करतात। Hi everyone, Atul from WAG here. Just wanted to share with you that yesterday we rescued this huge, beautiful bull with a very bad head injury. He had been hit by a truck. Now many people ask, what is the solution? Solution is these cows belong in sanctuaries, but all the goshalas require more land for us to do this. In the meantime, please drive carefully. These huge bulls, many found all over Goa, are very, very special animals. They're already 1 in 100 that have survived up to that age. They're very clever. They know where to get the food from, and they travel great distances. So let's show them respect, drive carefully, and I would urge people to appreciate how difficult it is to rescue such a big animal. Yesterday, our rescue team, headed by Guru, went to rescue this bull. And so, Guru, what happened? हाय एवरीवन, हांव एक तुमकां सांगूंक सोदतां की आमी काल रेस्क्यू गेल्लेले बुलाच्या जुंबोडाचेर। मागीर आमकां की आतां रेस्क्यू करतना खूब लोक हे त्रास करतात की बाबा गाडी मदींच कित्याक लायले केलें ते कोण पळयनात की आमी कोणाक बाबा हेल्प करता बुलाक हे ते सगळें आमकां खूब त्रास जाता की आमच्या मनशांक तांकां उखलपाक हेवी कोणाची हेल्प मागली जाल्यार कोणूच हेल्पाक येना जुंबोडाचेर। आनी आतां सांगचें म्हणल्यार की आमकां एक बरी प्लेस जाय बुलांक दवरपाक। गव्हर्मेंट म्हणटा की तो व्हरून दवरा हे ते मात ते प्लेसी खंय पावना आमकां आनी आमकां सेंच्युरी आनी 2-3 उगडचे पडटल्यो खंय दिसता। But how many people it took to pull the bull? 8 people, 8 जाण आसले मनीस आमी उखलपाक सगळे। मात आमकां तरी आनी मॅन पावर जाय आसलो कित्याक तो सारको सकयल पडलेलो वचोन। ताका लागून मातशें प्लीज म्हणटा आमकां हेल्प करा आनी मातशें कितें जाता तें आमकां कोऑपरेट करून बाबा हे त्रास दिवं नाका आमकां। खूब लोक आमकां काल एकलो झगडपाकूय येयलो, आमकां तोंडाक तोंड जावचें पडटा मागीर। ताका लागून आमकां मातशें कितें तरी हेल्प करा।